सोमारची गजाल म्हापशा नंबर प्लेट नाशिल्ली इनोवा गाडी येता। थळाव्यांक भितर बसयतात, लोक गाडी आडोवन पुलिसांक कळीत करतात आनी मागीर उक्ताडार येता ती भलतीच गजाल। नेमकें कितें जालें जाणा जावन घेवया। सोमारा सांजवेळार नंबर प्लेट नाशिल्ले इनोवा गाडयेन थळाव्याक भेश्टायले। अचकीत इनोवा गाडी आयली। भितर कांय जाण आसले। एका मनशाक तांणी उखलून गाडयेंत कोंबलो। गाडयेक फाटली फुडली नंबर प्लेट नासली देखून लोकांक दुबाव आयलो। लोकांनी गाडी आडोवन धरली आनी पुलिसांक कॉल केलो। पुलीस रोखडेच थंय पावले आनी सगळ्यांक स्टेशनार व्हेले। उपरांत कळ्ळें गाडयेंतले हे मनीस किडनॅपर न्हय तर गोंयांत एक केसीचो तपास करपाक आयिल्ले तेलंगणा पुलीस अधिकारी आशिल्ले। नंबर प्लेटी नाशिल्ल्यान सगळो घोळ जालो। आयकात थळाव्या नगरसेवकाक। जेन्ना ही गजाल म्हाका कळ्ळी तेन्ना हांव पर्सनल थंय गेलो इनोवा कार थंय आसली आनी तेंच्यांनी जे एक फिरसल्लो कोण तरी तेका धरलो आनी गाडयेन कोंबलोलो। हेंय पळयलां हांवें परिस्थिती खरी आनी ते बॉक्स मारल्या कारणान थंय मातशी गर्दी जाली आनी तेंची गाडी पळयली ते गाडयेक फुडली नंबर प्लेट नासली, फाटली नंबर प्लेट नासली आनी ते भितर आसले ते कोंकणी उलयनासले ते हिंदीन उलयताले। पूण आमी म्हणलें कितें पुलिसेक हें करा। मागीर पुलीस येयले, PSI येयलो थंय। PSI गाडयेन बसलो आनी ती गाडी घेवन पुलीस स्टेशनार गेले हें हांवें पळयलां। मागीर जें कितें इन्वेस्टिगेशन पुलीस स्टेशनार जालां तेचो कांय म्हाका पत्तो ना।